आज तुम्ही पेडण्या येयले कित्यासाठी कारण कितें आसा खबर आहा सनबर्नाक लागून न्ही दोन हांगा जाती कश्यो दिसल्यो म्हाका म्हणजे आमदार म्हणटा सन्मान नाका लोकां वांगडा रावता आनी सरपंच पंच जे आसा ते म्हणटा आमकां सन्मान जाय आमकां इन्कम जाय 3 दिसाचे आमच्या भुरग्यांक जॉबाचे म्हणजे इन्कम मेळटले तेंच्या फ्युचराचे हे जातले अशें कितें कितें म्हणटा म्हणून म्हटलें मुद्दम हांवें एका कसल्या केशीक लागून येयलें आतां म्हणलें सन्मानाची जागा पळया तुमी ही जागा आसा ही जागा दाखयल्या तेंच्यांनी हे आतां सगळें हो संबंध तुमकां दिसता हे ग्रीन बोर्ड मारला तो तंबू दिसता ती तयारी चल्ल्या कामाची चल दुसरी गजाल आतां तुमी पळया हे ते रेडकराचे हॉस्पिटल बरोबर हे ते रेडकराचे हॉस्पिटल तितले 150 मीटर सुद्धा ना इलेक्शनाक सुद्धा जरी रावता जाय जाल्यार अशें आसता की 200 मिटरा भायर रावंक जाय म्हणून आनी अतूय सकयल न्ही 300 मिटरा भितर आयुष्य हॉस्पिटलां मोपाक वयता त्या रोडार आयुष्य हॉस्पिटलाच्या भायल्यान न्ही कोर्टाच्या भायल्यान बोर्ड आसता कितें म्हणून की आवाज करप न्ही हॉर्न मारप न्ही पेशंटाक डिस्टर्ब जाता जावं कोर्टान डिस्टर्ब जाता जुईजांक बी अशें हांगा खंयचो बोर्ड तेंच्यांनी दवरूंक ना हॉस्पिटल आसा आनी फामाद हॉस्पिटल आयुष्य हॉस्पिटल आतां फामाद जाला आनी हे रेडकराचे हॉस्पिटल तर भरपूर फामाद तुमकां खबर आहा अशा हेतून हे हांगासर आतां रातचे तुमी 12-1 तुमचे समज रात तुमी हे हांगा चालू दवरतले म्हणजे तुमी खंय पर्यंत तुमी काम करतले कितले तुमकां 3-4 दिसाचो तुमकां इन्कम म्हत्वाचो आसा बरी गजाल आसा की तुमकां इन्कम म्हत्वाचें आसा आतां लोक जॉबाक बिबाक ना असल्या कारणान तुमी पण हे आमचें कल्चर काय हे आमचें हिंदुत्व काय आमी अशें म्हणूंक शकता जेन्ना हॉस्पिटलाचे इतले लागीं जेन्ना असो बोवाळ जातलो पेशंट बरे उरतले आयुष्य हॉस्पिटलान सुद्दां पेशंट आसता हॉस्पिटलान तांकां कानाक कांयच आवाज येवचो ना म्हणजे कानाक गुड्ड्यो बिड्ड्यो घालच्यो पडटल्यो कितें हें म्हणजे हांगासर दोन आसा सरपंच म्हणटा करपाक जाय आमदार म्हणटा करूंक नाका पण दोनूय मनीस सरकारचे दोनूय मनीस आसा ते सरकारचे आसा आनी जेन्ना सरकारचे मनीस आसा आमदाराक भरोशान घेवंक ना विस्वासान घेवंक ना जावं पंचायतीचे जे मेंबर आसा सरपंच आहा तेका गव्हर्मेंटान विस्वासान घेवन तेका सांगलें कित्याक आमदाराची सहीची गरज ना पंचायतीची सहीची गरज आसा पंचायतीन एनओसी दिवंक जाय कित्याक ही एरिया पंचायतीक आसा जाल्यार तेंची सायन जाय म्हणून तांकां हय म्हणपाक लायला आनी आमदाराक ना म्हणपाक लायला फाल्यां दोन फोड्याचेर पांय दवरून सरकार कितें दाखोवंक शकता मॅडम म्हाका एक सांगा हे फॉर्मेलिटी अशी दिसना तुमकां फक्त फॉर्मेलिटी केल्यार की न्हू हे सगळे देखावे मजा करता हे सगळे मरे देखावे तूं चावल्या भशेन कर हांव दुखल्या भशेन कर असले तेंचे हे आता संस्कृती जी आमच्या पेडण्यात आणि बरे हांगासर विद्वान जावन गेल्यात जे हांगासर संस्कृती आणि पेडण्याचे एक नाव असले आज पळोवंक गेल्यार हांगासर महिला जी फिरूंक पयलीं वयताले ह्याच्या फुडें जे आता चेडवा बायलां भायर सरतात तांकां भायले कित्याक प्रश्न कितें करतले कितें आसा ना आमची जी संस्कृती आहा ती आतां उरलीच ना अशें म्हाका तरी दिसूंक लागलें वडाचे झाड मारता आमच्या संस्कृतीत जी बायलां 7 फेरे मारता घो आपल्याक जाय म्हणून त्या वडाक कापलो वयता ती बायलां कांय उलयना हे असले जाता आपले भुरगे आपली घो वाट लागतले भुरग्यांची चेडवांची भोंवपाक तांकां मेळचें ना म्हणून बायलां ती फुडें सरिना करचें तर कोणें करचें सरकार आपलो बी चूल पेटयता रांदता शिजयता आनी लोकांक अशें वाडटाय बी तुका कितें जाला तांकां ती वाडलेले पळयल्ले खाता ताका लागून बाकीच्या गजाली कडेन हे लोक लक्ष दवरिना पण केन्ना हे जातलें खबर आहा प्रत्येकाच्या घरान जेन्ना घडटा पळय न्हू तेन्ना कपलार लोक हात मारता आनी आमच्या सारक्याक मागीर फोन करता पण ज्या वेळार सपोर्ट करूंक जाय त्या वेळार करिना म्हणूनच दुख्ख दिसता जी आमची परंपरा आसा जे आमचे गांवांनी संस्कृती म्हणजे आसा ज्या रितीन आमची उदरगत जावपाक जाय जावं
आमचे शिवाजी महाराजान जावं रामान आमकां जे घालून दिल्ले आसा ते काय आमी वापरिना, पण आमी उदो उदो करता हिंदुत्व हिंदुत्व, बरें दिसना. आता जे ड्रग्स हांगासर कॅसिनो ह्या पहिली तर जागा ही कॅसिनोन घेतलेली डेल्टिनान, त्याच जाग्यार तेंच्यांनी सनबर्न हाडला आणि सनबर्न येयलो म्हणटशी सगळे हे चालू ड्रग्स वगैरे. आता म्हाका एक सांग, सोरो गांजा चोरवां येयली वयतली, त्या चोरवांची नाशाडी जातली, सगळे चालू आसतलें. पण कितें आसा न्ही, हे सगळे सरकाराक आमी दाखयता बी प्रत्येक फावटी, ते खंय तरी आजेच्या बोटव्याक लागून आमच्या सारकेल्याचे तिडकूय बी काडटात. आता ह्याच्या फुडें लोकांनी चिंतूंक जाय न्ही, ही आमची संस्कृती. हांव त्या हिंदुत्व लोकांक विचारता, ही आमची संस्कृती. वडाचें झाड मारप आमची संस्कृती. आमी व्हडले जेतांनी ऑरेंज बिरेंज घालून आमी सामकी देवाक लागून सामकी हें आसता, अभिमानाचो रंग हो घालपाक लागून सुद्दां. पण अशें घालतात आमी, पण शेवटी कितें आसा, फाटल्या दारान हेंच चल्लां आमचें आनी आमी ताका विरोध करिना, म्हणजे कितें म्हणपाचें. आता वेश्या व्यवसाय ह्याच्या पुढे येवचो म्हणटशी न्ही, आता प्रत्येक ठिकाणी वेश्या व्यवसाय येवपाचो आसा. कितें जेन्ना वास्कोन आसलेले थंयसर तांकां ती लज दिसताली आनी मनोहर पर्रीकरान ती उद्ध्वस्त केल्ली. कोर्टान वचपी आमची सवेराच गेल्ली आनी कितें निर्णय जालो, तांकां खंय तरी दुसरे कडेन दवरपाक. तेन्ना पोंडे ही बायलां आमचे कडेन नाका म्हटले. पण आज बिंदास आमी आमच्यो गाडयो तांकां सोडटात, आमची हॉटेलां तांकां सोडटात, आमचे बार्रां तांकां सोडटात, सगळें जावन गेल्लें आसा. म्हणजे हो वेवसाय आमी मानून घेतलो अशेंच. कितें आसा खबर आहा, आज तेंचे ना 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 आसा, एकी कडेन ना आसा, एकी कडेन हा आसा. आनी जेन्ना ना पळय आसा आज, ते फाल्यां आज्जेचो बोटवो येयल्या उपरांत तोय बी हा म्हणटालो आनी कोतकाबार हिशोब मोकळो. आनी अशें तें